मुरुमगांव तालुका खंयचे वाठारान आमी केन्नाच फाटी ना. आमी वयल्यान जाय जाल्यार मुखार आसात आनी हे मुखार सरपा खातीर सगळ्या लोकांचोय फाटिंबो आसा. हे कमिटीचो आमकां भरपूर फाटिंबो आसा. ते दिवडाचें काम आसूं दी, अशे उत्सव आसूं दी, शिगमो आसूं दी, सदां ते एक उमेदीन व्हडली दुसरेच भाशेन उत्साह लोकांची सुद्दां वाडयता. तांकां शुभेच्छा दिता आसतना, तांकां परबी दिता आसतना हांव समजता हांगा वास्कोय एक बरें काम जायत आसा. आमचे बाब दाजी आसा, गिरीश आसा आनी बाकीचे सगळे लोक आसा. आनी तशेंच आमी एक मतान काम करता म्हणूनय हें सोंपेपण मेळटा. हांव दामबाबा कडेन मागता अशेंच आमकां सदां एक करचें, लोकांकूय एक करचें आनी फुडें वचपाक आमकां संदी दिवची. गेले 7 दीस आम्ही वास्को मुरगांव शिगमोत्सव समिती वार्षिक पद्धती प्रमाणे आम्ही खुबशे कार्यक्रम हांगा केले आणि आज ताची सांगता चित्ररथ, रोमटामेळ आणि वेशभूषा स्पर्धे हातूंत जाता. आणि वर्स पद्धती प्रमाणेच आज दामबाबाक वयलो नाल्ल दवरून आमी आतां भायर सरतले. थंय आतां इनॉग्रेशन जातलें आणि सगळ्या कार्यक्रमांक सुरवात जातली. हांव देव बरें करूं म्हणटा आमचे ऑनरेबल ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टर मोविन गुळिनो सर, जे सदांच अशा कार्यक्रमांनी आमचे बरोबरूच आसता आनी आमची उर्बा वाडयता. आनी असल्या कार्यक्रमांतूच आज आमकां आमची संस्कृती, आमचे दायज, आमची परंपरा टिकोवपा खातीर आमकां एक बरी स्टेज आमच्या लोकल कलाकारा खातीर जे पयसल्यान येवन आपली हांगा कला सादर करता. आज चित्ररथ स्पर्धा जातली आनी चित्ररथ स्पर्धेन आमकां गोंय आमी सदांच कलाकाराची खाण म्हणटा ही आज खाण हांगा पळोवपाक मेळटली. आनी अशें करून गेले 7 दीस आमी वेगळे वेगळे कार्यक्रम आमी केले. कॅरोके कॉम्पिटिशन केले, हास्य जात्रा केली, गौतमी पाटील हांची वार्षिक लावणी आसा तशी लावणीचो प्रोग्राम केलो आनी वेगळे वेगळे अशे 7 दीस आमी कार्यक्रम केले. काल ऑर्केस्ट्रा जालो आनी ह्या सगळ्या कार्यक्रमा भितर सगळ्या मुरगांवच्या लोकांनी मोठ्या संख्येन सहभाग घेतलो आनी ह्या शिगम्याची शोभा वाडयली. हांव ह्या हाजेर जेन्ना आज काबार जाता, आज खूब बरें दिसता की सुरळीतपणे सगळें काबार जालें. ताच्या खातीर ही सगळी जी कमिटी मुरगांव शिगमोत्सव समिती कार्य करताली गेले 7 दीस तांणी अतोनात प्रयत्न करून म्हणजे सकाळ ते सांज पर्यंत हो सक्सेस करपा खातीर केलो. आयज जो शिगमो उत्सव जो पारंपारीक आणि असो गोंयकारांच्या रक्तात आणि मनान घसघसता ही परंपरा टिकोवन दवरपाची गरज आसा. सगळ्यांक आव्हान करता की शिगम्यांक आपले जे भुरग्यांक जी परंपरा कितें चलता, रोमटामेळ तुमी म्हणटा ढोल ताशाच्या गजरात जो शिगमो गाजता सबंद गोंय आनी परंपरा टिकोवपाची गरज आसा. आयज आमचे ऑनरेबल मंत्री आनी तशेंच हे शिगम्याचे अध्यक्ष सर्वे दाजी साळकर यांची उपस्थितीत आनी हे फर्स्ट सिटीजन ऑफ वास्को आमचे गिरीश बोरकार हे समस्त यांचो सहभाग ह्या मुरगांव शिगमोत्सव सगळे जाण आसा. तशी भरगच्च अशी गर्दी आज रातभर शिगमो चलतलो. तुम्ही पयले जातले फर्स्ट टायम आदी वास्कोन 7 दीस जे भक्कम कार्यक्रम जाले त्याच्या खातीर मिनिस्टराचे आणि बाब दाजीचे हांव देव बरें करूं म्हणटा. कितें इतले कार्यक्रम जे हाडले फूल हांव 7-8 हजार लोकांनी पयले उमेद येयली लोकांक आनी आतां वास्कोकारांक कळ्ळें बाबा खंय तरी वास्कोय खंय तरी सुदारपा लागला दाबोली भाशेन. आनी हांव म्हणटा सराचो असोच हात आसल्यार व्हडली आमचे आनीक कसले कार्यक्रम वास्कोचे आसूं नाल्यार कितें डेव्हलपमेंट आसूं हे बरे प्रमाणान जावपाक जाय. आनी आमचो मुरगांव शहर हो पयलो आसात खंयच्याय कार्यक्रमाक त्याच्या कितें आनीक बरो जावचो. आयज आमी सगळी महिला हांगा जमला आनी आमी आमच्या महिलांक स्पेशल नाव दिला. एज अ ईव ऑफ वुमन्स डे 8 मार्चाक आमी वुमन्स डे सेलिब्रेट केलो. त्या निमित्तान बाईन आमकां एक सगळ्यांक बायलांक घेवन आनी विथ द किड्स स्मॉल किड्स घेवन आमी एक मातृ शक्ती म्हणून रॅली काडला. आनी त्या म्हाका दिसता फर्स्ट टायम शिगम्यान आमी विथ all the mother, dedicated to all the motherhood, I will say thanks to Dadi sir. आणि याच्या पयलीं आमी महिलांनी आमी बायक रॅली काडलेली 2 फाटी. आतां म्हाज्या वांगडा म्हाजे दिव्या, जानकी, अंकिता मागीर खूब जाणां आसली. 2 वर्सां आमी रॅली काडली. हे वर्सा आमी चिंतलें की डिफरंट कितें करुया आनी ते भुरग्यांक घेवन ते कितें प्लॅटफॉर्म. म्हाका खूब बरें दिसता. खुबशीं बायलां रेडी आसली एक्चुअली. हांवें चिंतलें ओन्ली 50 फ्रेंड्स पूण काल पर्यंत सुद्दां आमकां फोन आयिल्लो की आमी जॉईन जाता म्हणून. पूण आमी घेवपाक शकूंक ना. नेक्स्ट इयर हांव मागता की हेच्यान व्हडलो आमी कार्यक्रम करतली. थँक्यू फॉर ऑल द मदर्स की आमच्या उतरान ती आयली.